नावेली साखळी हांगा घडिल्ल्या खुनाच्या यत्नात वांटेकार आशिल्ल्या कर्नाटकांतल्या धारवाडांतल्यान 24 वरां भितर 2 दुबावितांक अटक करपाक दिवचल पुलिसांक येस आयले। पिडेस्ताची स्थिती सध्या गंभीर आसा। मेळिल्ले म्हायती प्रमाण 4 जूनाक कर्नाटकांतले 3 कामगार एका घरात कामाक आयले तेन्ना ही घडणूक घडली। वादाक लागून 2 कामगारांनी तिसऱ्याचेर हल्लो केलो। कागाळ मेळटकूच दिवचल पुलिसांनी कारवाय करून 24 वरां भितर दुबावितांक धारवाडच्यान अटक केली। नावेली साखळी हांगा जाल्ल्या अटेम्प्ट टू मर्डर केसीन 24 तासां भितर जे सस्पेक्टेड आसा तांकां अरेस्ट करपाक दिवचल पुलिसांक यश आयिल्लें आसा। ही जी कारवाय आसा ती दिवचलचे PI विजय राणे यांच्या मार्गदर्शना खाली जाली। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण 3 जाण गवंडी काम करपाक नावेली हांगा एका घरान आयिल्ले। तांच्या मदीं बाचाबाची जावन तिसरो जो आसा ताका ज्या दोग जाण आशिल्ले तांच्यांनी मारहाण केल्ली आनी तो मेला अशें समजून तांच्यांनी पळ काडिल्ली। त्या उपरांत दिवचल पुलिसान कागाळ दिल्या उपरांत दिवचल पुलिसांनी धडक अशी कारवाय करून 4 तारखेक राती धारवाड हांगासून 2 सस्पेक्टेड जे आसा तांकां अरेस्ट केल्ली। त्या उपरांत सकाळी 5 तारखेक तांकां धारवाड हांगा मॅजिस्ट्रेटा कडेन प्रोड्यूस केल्या उपरांत राती 5 तारखेक तांकां दिवचल पुलिसान हाडले। ही जी कारवाय आसा ती सामकी धडक अशी कारवाय आसा। 24 तासां भितर सस्पेक्टेड आहा तांकां अरेस्ट करपाक दिवचल पुलिसांक यश आयिल्लें आसा। तातूंत अशें कळटा की जे लेबर आसा ते अशे कारवाई करून पळून वतात आनी जे कर्नाटक तशेंच बाकीच्या राज्यांसून गोंयांत येवन काम करतात आनी अश्यो ज्यो घटना घडटात तातूंत दिवचल पुलिसांनी ही जी कारवाय केल्या ती सामकी बरी आसा आनी तातूंत तांकां 24 वरां भितर यश आयिल्लें आसा। जे सस्पेक्टेड आहा तांकां धारवाड कर्नाटक हांगासर अरेस्ट करून हाडपाकूय पुलिसांक यश आयिल्ल्या उपरांत आयज तांकां बिचोले मॅजिस्ट्रेटा कडेन प्रोड्यूस करपाची शक्यता आसा। त्याच्या फुडलो जो तपास आसा ते दिवचल पुलीस करीत आसा। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।